केशें आहाय तुमी सगळीं समजता तुमी सगळीं बरो आसता म्हूण तर आज आमी सुंगटां कोडी केल्या पयलो सुंगटां कोडी रेसिपी येतली आनी मागीर वेन्सिला गेलो लंडनचो व्लॉग येतलो। तुम आख्खो व्हिडिओ चोयाय आनी लायक जाय जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय। आतां आमगे रेसिपी स्टार्ट करूया। हाय माय यूट्यूब फॅमिली, केशें आहाय तुमी सगळीं सजमोता तुमी सगळीं बरीं आहाय म्हूण आनी आमी आहाय बरीं। आयज हांव इतले सुंगटां आनी भेंडे घालून कोळी कोता आनी रेसिपी तुमचे बारा हांव शेअर कोता आमी कितको कोताय ती। हांवें चोय पाव किलो भेंडे घेयलोले ते धुयन कोन्न कातोले आनी तांकां मीठ लायला आनी चोय पियाव 2 पियाव घेयले तेय कातोले आनी एक मिरसांग घेयल्या ती लांबू कातोल्या आनी चोय सुंगटां घेयलें ती साफ बीफ कोन्न तांकांय मीठ लायलां आनी चोय आडें नाटिलां सोय मिरेचें ओत नाल्ला सोय आनी लसूण मागीर हड्डी पिठो मिरसांगो जिरें आनी सामार आनी आमसाण घालून तें आडें नाटिलां। तुमी जाणाय न्हू आडें कितको हाडटाय तें आनी चोय नाल्ला रोस काडा आनी आतां चोय गॅसीचेर पॅन दवरला सो आतां तेल घाता आनी पियाव फोण्ण मारता। आतां तेल घाता ते पियाव घालून ताका फोण्ण मारता पयलीं मिरसांग घाता पियाव आम कितको कोडी कोताय न्हू हेची सुंगटाची ती हांव तुमचे बारा शेअर कोता रोसाची। आतां तितून पियाव घाता पियाव बरो करून भाजूंक जाय आं फ्राय जालो आनी आतां तितून ती सुंगटां घाता ती मातशें फ्राय कोता मागीर आडेन घातलें आटलो आहा तें आतां सुंगटां मातशें जालीं फ्राय आनी आतां तें आडेन हाडलो तें घाता तें मातशें मिक्स करता आनी तितून नाल्ला रोस घाता आनी चोवपाचें कितू दाट जाय पातळ जाय तें आनी मातशें फरकोत येयलें म्हणटूच मागीर भेंडे घातलें मी कोळी मातशें दाट आहा म्हूण हांव तें मातशें काश्या लागलो न्हू तें धुयन चोचो घायना आनी ते मातशें फरकोत काडटा आनी मागीर भेंडे घाता कोळी फरकोत येयला आनी आतां तितून भेंडे घाता भेंडे घालून आतां बरो मातशें शिजयता आनी टेस्ट कोन्न चोयाय आं मीठ जाय कितें जाय तीख जाल्या बी जाल्या टेस्ट कोन्न चोवपा जाता मागीर आतां तें स्लो फ्लेमीचेर दवरून मातशें शिजयता दाखयता भेंडे शिजोंक जाय म्हूण रेडी आनी बरी जाल्या टेस्टा बी बरी आहा चोय सुंगटां आनी भेंडे बी घालून तुमी ट्राय करा ही रेसिपी आम कोताय तेशें कोन्न। हाय गायज कशें आहाय तुमी पापा सगळें हाय मोड ओके सो गायज आयज आमी वयताय टावना रातीची म्हज्या पापा वयता बट हांव फर्स्ट टायम वयता सो हांव तुका दाखयतलें थिंग कितें कोन्न दिसता तें रातीचें राती बरें आसा थंय न्हू रे पापा
बरें दिसत म्हणून तेणें सो चोया कितें करून दिसत तें ओके सो वयता आनी मागीर मेळटाय तुमकां बाय बाय गायज सो आयज मातशें थोडाय आहा देखो पापा जॅकेट घायना आहा पापा शी खाता ना मागीर ती कित्याक घायला सो गायज हांवें घायला हांवें बेश्टें मुगे तो बड्ड्याक ड्रेस आहलो तो घायला हांवें घायलो तो बड्ड्याक आनी अशें हांव पापा मॅचींग ट्विनिंग ओके गायज सो रोयताय ओके गायज पावोल आमी ओके टावना पावोली आमच्या बरी म्युजीक लायलो हाय Milo. गाइस आता आमी ग्रोसरी शॉपिंग करतली आनी मागीर घरा येताली न्ही रे पापा शी हात वचता बाबा चोय किदुलो लोक लायनी लागलो खबर ना कितें जालें तें चोया तुमकां सांगलो न्हू ती लायन लागलो आहा म्हणून ती न्यू शॉप ओपन जाल म्हणून 50% ऑफ आहा म्हणून लायन लागलो आहा इस पे तुम्हारा क्या कहना है पापा हाँ तू किस सांगतालो ती 50% ऑफ भेट म्हूण बाबा ती बुको कोणें न्हिता ते तीक फ्री मेट काय खूंय काय ते संस्था फ्री कांय मेळना सगळें पयशे दिवन घेवपा पडटा ओके सो न्यू शॉप ते 50% ऑफ आसलेली दॅट्स इट इतलें आं पनीरू ओपनिंग डे खूंय ओके सो गायज आतां आमी इतल्या न्हू आमगे व्लॉग काबार कोताय आनी हांव वयताय आतां घरा रे पापा से सगळ्यांक बाय बाय मोर गुड नायट गायज से गुड नायट एवरीवन पापा आवाज बाय सोदना से गुड नायट ओके चलो बाय गायज गुड नायट बाय बाय थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज एंड वीडियो लाइक कराय शेयर कराय सब्सक्राइब कराय आनी कमेंट कराय वीडियो कैसे चलता